Devache utarye. Krista dai mogacha boini no ani bono. Barka Jesu kuman korongo. Tacha lakchi besa magon geunko. Ye kutam ta se ami anga dev mandira sangata melyao. Tosu balo Jesu tumchi magne ai kondi. Tumche barpur ashirvad galondi monno. Ami ya balidana velar magta. आय सो विशेष जावन आसा संत भक्तांचें जीवन सांतीपणाक प्रेरण संत भक्तांचें जीवन सांतीपणाक प्रेरण आमी संत भक्त म्हूण चिंता आसतना कोणाक पळय संत म्हूण पासरला तांचे विशयान मात्र चिंता पूण पवित्र पुस्तका प्रमाणे आनीक पयस सभेच्या सुरवेल्या वर्सां प्रमाणे दसरे प्रमाणे कोण पळय क्रिस्त थंय भावार्थ दवरता तो सांत ती सांतीन जावन आसा कोणान थंय पळय क्रिस्त थंय भावार्थ आसा तो सांत आनी सांतीन जावन आसा तर पवित्र पुस्तका प्रमाणे पयस सभेच्या शिकोवण्या प्रमाणे आमी समेस्त सांत आनी सांतीन जावन आसा त्याच खातीर पुवी सभेच्या सुरवेर क्रिस्तांवांक क्रिस्तांव म्हूण आपयनातले सांत म्हणटाले सांव पावलो सांत म्हूण आपयता हे आमी विसर पडटा आनी कोणा पळय सांत म्हूण परगटलां तांचे विशयान मात्र चिंता आयच्या विशया विशयान आमी सांगचें जाल्यार पयल्या सुवातेर कोणाक म्हूण सांत पासारला तांचें जीवन सांतीपणाचें प्रेरणा दुसऱ्या सुवातेर आमच्या हर एकल्याचें जिवन पेल्याक सांतीपणाक प्रेरण हें सत गी सत वयी कित्याक पयस सोपा शिकयता पूण आमच्या जिणेंत तें सत गी तें आमी चिंतून घेवचें पडटा ताचे विशयांत आमी नियाळ करता आज पुवी सभा एकल्याक प्रत्येक तरान सांत म्हूण पासारतना कित्याक तो पासारता जर तर हर एकलो भावार्थी सांतीपणाक ताका आपोवणे आसा तर जाल्यार कित्याक थोड्यांक मात्र तांकां सांत म्हूण पासारता म्हणलें सावल येवंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां सांतीपणां आपयलां आमची जिणी सांतीपणाची जाल्यार आमी अस्कस जावन आसा बरें करूंक निचव करता सुकोवन पडटा आनी नितिवन मुनी समेत दिसाक सात फावटी सुकोवन पडटा तर आमकां हर एकल्याक एक मेलपंक्त जाय आमकां एक प्रेरण जाय त्या खातीर थोड्यांक सांत म्हूण पासारतात सांत म्हूण पासारतना दोन संगती पवी सभा आपणा थंय दवरता एक आमची कातोलीक क्रिस्तांव जिणी संपूर्ण कायन ती जियेल्यात म्हूण पासारतात उसारतात एकल्याक सांत म्हूण पासारतना ती वा तो आमचो कातोलीक भावार्थ संपूर्ण तरान जियेला म्हूण उसारता त्या शिवाय ताच्या जिणेचो प्रभाव आमचे थंय मेळा जाय म्हूण पासारता एक ती वा तो आपणाचो भावार्थ संपूर्ण तरान जियेला दुसरें ताच्या जिणेंत एक प्रत्येक मिसांव आसा तर जाल्यार ताच्या मिसांवाचो प्रभाव आमचे थंय मेळोवंक जाय म्हूण पासारता अशें आमी पळयता मार्टीन आनी जेली मार्टीन बापूय जावन आसलो सात भुरग्यांचो बापूय मार्टीन आनी जेली ताका यास पोरूं सांत आनी सांत म्हूण सांतीन म्हूण पासारलें कित्याक तांणी आवय बापूय जावन आसली जाल्यार भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक आसलें जाल्यार तांचो भावार्थ तांणी संपूर्ण तरान जियेली आनी आवयपण बापूयपण कशें जियोवचें म्हूण तांच्याच जिणेच्या मट्टार तांणी दाखोवन दिलें दाखोवन दिवच्या खातीर ती जियोनात पूण आपणाच्या आपोवण्या प्रमाणे भावार्था प्रमाणे जियोन तांणी दाखयलें
तर तांणी व्हडलें एक विशेश काम केलें की ना, तांचो स्वभावांत ती संपूर्ण थरान जियेली सदांच्या जिनेंत, आनी तांच्या आपोवण्या बापोयपणाच्या आवयपणाच्या आपोवण्या कस कातोलीक जिनेंत जिवोवचें म्हूण दाखोवन दिल्या, त्याच खातीर तांकां सांत आनी सांतीर म्हूण पासारलें. असली दृश्टांत जायती आसात. हांगास कांकणाडी जियेल्ली कार्मेलीत माद्र मेरी ऑफ जीजस क्रुसिफायड कुरसायल्या क्रिस्ताची मोरी, थंय ती जियेली आनी मागणें जिविताचें मागणें तें कशें सदां जियोन आमी सांतेपणान वाटचें म्हूण तिणें दाखयलें. कित्याक मागणें आमच्या भावार्थी जिणेक चड गरजेचें. इतलें मात्र न्ही, त्या भावार्था खातीर आपणाचो जीव समेत दिवंक ती तयार लागली. त्याच खातीर आपणाचो भावार्थ ती जियेली आनी आपणाच्या आपोवण्यान तिणें संपूर्ण काय दाखयली. मदर तेरेजा ऑफ कॅलकटा आमी जाणाव, तिका बऱ्या परान म्हणजे संवसारीक तिणेन तिणें जियें तें आसलें. तण दुबळान तिणें पळयलें आनी नेयसी आपणाची जिणी संपूर्ण कांय जियेली. आतां तिका प्रत्येक एक आपोवणें आसलें दुबळ्यान तें कशें मिसांव करचें म्हूण दाखोवन दिलें तें तुमी जाणात. देखून तिच्या जिणेचो प्रभाव आमचे थंय येवच्या खातीर सांत म्हूण पसरलें. आविलाची सांत रेज गुपी जिणी जिवोवचें कशें गे म्हूण कुर्सोसो सांत जुवांव आमचे थंय आसा एक अत्रेग, मोगाचो अत्रेग, खरो मोग कसो, तांचो वड येवन येवचें कशें, तांचो संतोश भोगसो कसो म्हूण संपूर्ण तरान ताणें दाखोवन दिलें. अशें हर एकल्या मनशाक सांत म्हूण पासतना आपणाचो बोवाड संपूर्ण तरान जिवोवचो कसो आनी आपणाक आसच्या आपोवण्यांत त्या संपूर्ण तरान जिवन आमचेर हाडचो प्रभाव कसो म्हूण गी म्हूण पोय सभा दाखोवन दिता. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार दीस इज द एक्चुअलिटी ऑफ द कॅनोनायझेशन ऑफ ए पर्सन. एक्चुअलिटी, एक्चुअल इम्पॅक्ट ऑन अदर्स. जर तर हे ना ताका सांत म्हूण पासार येना. तर सांत म्हूण पासारले मात्र सांत म्हणून न्हय, थोडेच ते ग्रेटर हिरोज आर एनॉनिमस. निजाक भोवड सांत हांच्या विशीं कोणाक कोणी उलयना जावंक पुरो. तस जाल्यार सांत तुमच्या मोदे आसयेत, तुमच्या घरांनी आसयेत. हांव याजक 50 वर्सां याजकपणाची जिणी जियेता. 50 वर्स हे हांव कुंभसारांत जायते पोटी बसलां. हजारांचे हजार कुंभसार हांवें आयकल्यांत. म्हाका सकाळतेपण भोगलां. कित्याक कालती मनशां व्हडलें ताण येवची मनशां तांचे थंय सांतीपण पोरजळ्ळें हांवें पळयलां. वय व्हडली तिणें आजापां कोरोनांत, व्हडली कामां कोरोनांत आपणाचो भावार्थ संपूर्ण तरान जियेली. आपणाचो कायदो परिपूर्ण तरान ताणें पाळ्ळो. ही जावन आसा साक्ष सांतीपणाची. हे मॅन्स स्पिरिच्युअल हिस्टरी इज बेस्ट सेंड बाय वॉट ही डज इन हीज चोजन लायन. एका मनशाचें सांतीपण पळयलें जाल्यार ताचो कायदो तो कसो पाळटा गे म्हूण पळयचय. आपणाचो कायदो आपणाच्या भावार्था प्रमाणे कसो पाळटा गे म्हणलें पळयचय. थंय ताचें सांतीपण आटा. पूण आसचें शिवाय दुसऱ्या संगतीनी न्हय. हे हांव दामोण आनी दामोण सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय थोड्या पोटी मोतीन आमकां रिगता. व्हडलीं व्हडलीं कामां केल्यार आमचो कायदो सोडून दुसरें कितें सांतीपणाची वाट धरली जाल्यार आमी सांत जाता म्हणून हे फोट कितें पळोवन. ए मॅन्स स्पिरिच्युअल हिस्टरी इज बेस्ट सेंड बाय वॉट ही डज इन हीज चोजन लायन. आमी तांची मेलपंक्त घेवची कसो गे म्हणलें सवाल दुसरें. भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें कशें कित्याक रायाक नमस्कार करूंक आराधन करूंक ते भुरगे तयार नातले. तांकां उज्यान उलपाय सारकें केलें. कित्याक ते भावार्थ जावन आसले. देवा थंय ताणें भावार्थ दवरलो. मरना पर्यंत भावार्थ दवरलो. देवान तांकां राखलें. तोच भावार्थ तुका आनी म्हाका दिला. वय तांकां दिल्लो भावार्थ, मोरयेक दिल्लो भावार्थ, तुका आनी म्हाका दिल्लो भावार्थ दुसरो न्हय.
आसा एक पावार्थ वन फेथ एक पवित्र आत्मा त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेन तांचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार तांणी पाटी सोडूनांत उज्याक भियोनांत रायाक भियोनांत सरस परादेवाक भियेले आनी उजो तांकां पडलो ना उजो तांकां पडलो ना. आमी बाप्तिस्माच्या आंगुणे केल्यात आमचे थंय कायमपण कश्ट वर आयलेल्या वेळार नांदगी आमच्या मोद्यान तोडे आमच्या कातोली मंगळूरच्या संप्रदायांत बोटां सोसिना मा हे मा दुसऱ्या दुसऱ्या समर्थ ज्या मनशां थंय मंत्रवादी सोसी धावून वेचे नांदगी हांव जाणा आसा खंय आसा तर आमचो भावार्थ सांतेपणाचे जीवन सांतेपणाक प्रेरण आयच्या पयल्या वाचपांत आपण सो जीव समेत लॉकडावन ते तयार आसले सांतेपणान ते जियेले तांचे प्रेरण आमच्या भावार्थांनी आमकां मेळोंक जाय शिवाय आमकां गोड आसल्या वेळार मात गिळचे कोडू आसल्या वेळार वोंगचे न्हय. हे सत क्रिस्ताच्या जिनेंत मरियेच्या जिनेंत हर एका सांत्याच्या जिनेंत सांतिनीच्या जिनेंत आमकां दिसून येता. आमी तेंचे करी जाय आमची जिनी जावन आसा एक दर्यांतल्यान पोयन लारां येतात आकांत जाता समाधान जावं दी कश्ट जावं दी सर्वस परा देवा थंय हांव पात येता हे दृढ म्हण आज आमी बाळकाचे जूक दी जाय. जो कोण क्रिस्ता थंय बावर्त दवरता तो सलवार जाला जाता न्ही जाला तो हे पवित्र पुस्तकाच्या सांजुवांच्या वांदेलांत पयल्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा जो कोण क्रिस्ता पात येता ताचे थंय बावर्त दवरता ताका सलवार तो सलवार जाला देवाचे भुरगें तो जाला ताचे वयर सैतान सोंपचो ना. हे ताची मेलपंक्त आमी घेवंक जाय. दुसऱ्यांत मेलपंक्त कितें म्हळ्यार भाव भयण आसात तुमी एकलो कुटुंबाचो वडील आनी एक कुटुंबाची आवय आनी एक तरणाटे भुरगें शिकता आनी एक लोक आनी खंय काम करता तुमी सांतेपण जोडचे खातीर हिमालयाक वेची गरज ना ह्या देव देव मंदिरांत बसून 8 वरां भोप घालची गरज ना. तुमच्या घरा तुमचे कायदे देव भिरांत करा वो जावन आसा ही जावन आसा वर्ती वाट सांतेपणाची आच्या की वर्ती वाट ना मोरयेन केल्ले आजाप म्हाका दाखया पळया सांजवान केल्ले आजाप कितें मोरी कुटुंबाची आवय जाली राजकीय तो मेथर जावना कुटुंबाची आवय जाली आनी सांता भोगता हांगा वर्त भोव वर्ती जाली. आमकां हर एकल्याक कायदो आसा तो आमचो जिनेचे धर्म जावन आसा स्वधर्म आमचे जिनेचे धर्म आमचे सांतेपण थंय आटापून आसा आमच्या जिनेच्या कायद्यांत हर एका मनशाक हर एका घडये कितें करीचें म्हणलें पवित्रत्म आमकां प्रेरण आमच्या अंतस्करणान प्रेरण दिता दिना गी आमकां भोगता हांवें आतां कितें करीचें म्हणलें तें हांवें देवा मुखार मनशा मुखार नितीन आनी सतान केलें तर जाल्यार म्हज्या थंय सांतेपण संपूर्ण जाला म्हूण अर्थ. तर सांतेपणाचें सांता भक्तांचें जीवन सांतेपणाचें प्रेरण आमी आतां जाणव सांतेपण कितें जी म्हूण त्या प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया. आतां परतून तुमकां सवाल घालता कोण तो सांत सर्वेस पो देव एकलो मात्र सांत फॉर यू ए लोन आर द होली वन तूं एकलोच पवित्र फॉर यू ए लोन आर द लॉर्ड यू ए लोन आर द मोस्ट हाय देव एकलो मात्र सांत सांतेपणान वाडलोलो कित्याक देव वर्तो जावन आसा आमी खालते जावन आसा त्याच खातीर पयस सभेन सुरवेर क्रिस्तांव खालते म्हणटाले हंबल पीपल देव एकलो मात्र वर्तो अशें म्हळ्यार पवित्र पुस्तका प्रमाणे सांतेपणाक 3 अर्थ आसात एक वर्तेपण म्हणून उंचलो म्हणून पळया पोरणे चल्लो तुमी उक्तें करचे तर जाल्यार
कीर्तनाचें ग्रंथ प्रत्येक जाण उक्तेकन वाचता तर जाल्यार हर एका कवळ्यांनी तुमकां वाचूंक मेळटा कितें म्हळ्यार देव वर्तो, देव अपरिमीत, देव सत्यवंत, देव ताका चर पदवी आसा. हें जावन आसा सांतेपण, देवाचें वर्तन सांतेपण. ह्या अर्थान देव एकलो मात्र वर्तो जावन आसा, एकलो मात्र सांतेपणान भरलेलो जावन आसा. आमी धूळ आनी माती, आमी धूळ आनी माती. तो देव मोयसेक त्या जळत्या जळत्या आकट्यान दिश्टी पडलेल्या वेळार सोमयान सांगले, तूं रावताय तो जागो सांतेपणाचो जावन आसा, तुज्या पांयांचे मोचे काड म्हणून. आनी मोयसेन मोचे काडले मात्र न्ही, धर्मीक सर पडलो. हे सत पोरणासोल्यान परतून आनी परतून आनी परतून आमकां दिसून येता. तर हाचें तोंड आमकां मेळचें प्रेरण कितें, त्या देवाक सांडून तूं बोटान सोसीव येताय मुरे बाबा, खंय आसा तुजें सांतेपण, कसो तूं बचाव जातलोय, मेल्या उपरांत बरी जिणी जिवंक प्रयत्न करता. ही देव एकलो मात्र सांतेवण, ताका सर पदवी आसा. तर हर एका संगतीनी देवाक तुवें कालजाय जाय. त्याच खातीर 10 उपदेशां प्रमाणे देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, देवाक मान दी. हाका हिब्रू भाशेन खेदोश म्हणटात, देव वर्तो जावन आसा. आनीक सिनय पर्वतराक देव म्हजे दिश्टी पडल्या वेळार कितें ताणें कायदो घाल्लो, कोणूच इस्रायल जावं मनीस म्हण जात ह्या पर्वता येवचें नाका, पर्वताचे मूळ समेता पडचें नाका. तांच्या जेनयेक तेच जबाबदारी जाताले. म्हळ्यार देव वर्तो गडगडा जगल्याने मोदें दिश्टी पडलो. हें जावन आसा देवाचें सांतेपण. तर देवा मुखार आमी कालत जावन चलतांवगी सांतम भक्त तसे चललेले जावन आसात. जाल्यारय देवाच्या वर्त्याक वर्त्यापणान ताच्या त्या सांतेपणान आमकां वांटेली केला. वी पार्टिसिपेट इन द ऑन्टोलॉजिकल होलीनेस ऑफ गॉड. देवाच्या सांतेपणांत आमकां ताणें वांटेली केला. म्हळ्यार आमी माकल्ले जावन आसा, बाप्तिजमांत तेल आयलां, त्याचे मोर घाल्या, देवाक भेटयले जावन आसा. आमी न्हयसो हांव तूंय. आमी संवसारांत देवाचे प्रतिनिधी जावन आसा, एम्बेसिडर. देवाक आमी पळयना, देवाच्या प्रतिनिधींक पळयता, म्हणजे तुमकां. देवाक दिवचो मान तुवें आमकां दिव, हांवें तुमकां दिसय. कित्याक तुमी जावन आसा देवाचे प्रतिनिधी. जर तर तुमचे केपडायो करता, तुमकां अन्याय करता, देवाक केल्ल्या बरी जाता, तर आतां आमकां कळटा सांतेपणाची वाट कितें गे म्हणून. दुसरे सुवाते सांतेपणान म्हळ्यार मोग म्हणून अर्थ येता. नव्या सल्ल्यांत देव वतलो वतलो जाल्यारय आपणां कसो तो खाली करता आनी मनशां रूप घेवन आमच्या मोदें मनीस जाता. आमच्या खातीर आपणाचो जीवस समर्पण दिता. तेंचे बलिदानांत आमी भेटयता. जर तर म्हजो भाव आनी भयण देवाचे प्रतिनिधी जाल्यार न्हयस ताका संतोश दी जाय, ताच्या खातीर इल्ले कश्ट भोगूंक हांवें तयार आसूंक जाय. दादल्यान स्त्रिये खातीर, स्त्रियेन दादल्या खातीर, भुरग्यांनी आवय बापाय खातीर, आमी सत्संबराच्या मनशां खातीर, आमच्या समाजाच्या पेल्या खातीर कश्ट भोगूंक तयार आसूंक जाय. ही जावन आसा सांतेपणाची वाज. तिसऱ्या सुवातेर सांतेपणाचें मुख्य तत्व कितें गी म्हळ्यार देवाचें उतार वा देवाची खुशी, द वील ऑफ गॉड. हर एका मनशाच्या काळजांत पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा मुखांत देवाचें उतार या देवाची खुशी आमकां कळटा, आमकां कळटा. थ्रू द वॉयस ऑफ कॉन्शियन्स यू नो द वॉयस ऑफ गॉड म्हणटा पयस सभा. तर देवाचे खुशये कल्ती मान घालची. तेंच जेजू क्रिस्तान केल्या मोर्तां बोरयान, नॉट माय वील दाय वील बी डन. भाव भयणी न्हू, बाळका जेजूक मान करूंक आमी आयल्या, तसो बाळक
आमचे भरपूर आशिर्वाद आमकां लोंदी वत तें आशिर्वाद जावन आसा सांतेपणां नेस आमकां बघा हर एक मनशाकी हर एक मनीस जल्मोंदी ह्या आवयच्या कुसवांत आसूं दी देवाचो प्रतिनिधी जावन आसा त्या मनशा थंय आमी फावो तो मान दिवचो आनीक ताचे संतोश आमी मांडून हाडचो आमचो कायदो जावन आसा ही जावन आसा सांतेपणाची वाट आमच्या दिसपोरत्या कामांत देवाचे कुसळ प्रमाणे चलचें आमच्या भावार्था प्रमाणे जिवचें हें जावन आसा प्रेरण सांत भक्तांच्या जिणेंतान आमकां मेळचें त्याच प्रमाणे जिवंक सरस पो देव आमकां कृपा दिवन दिव म्हूण मागया आमेन. म्हज्या भाव भयणी न्हू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प देवदा देवपाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणे मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयापणी मानून घे म्हूण आमी तुज्या लागी कल्तपणी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो आमची काळ जावू बारुया सर्वेस्वर आमच्या देवा दिन वाचूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्प दराणी सस्नांच्या देवा सर काळी आनी सोतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या बोरवी आमी तुका दिन वाचूं फावो वो कायदो निती सोनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडोवणेचें सस्नी येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो ताचें आमरपण परजळ्ळें ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सर धाळ बारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता सुरगी तुकाचे भूल सुरगी
सुखाचे सुरविष्णुराचे नावी हे ताचे ॐ सुरगे तुकाचे ॐ सुरगे तुकाचे बापा करोसं पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यान दाडवण ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुखुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससी करारचें रगत पातकंजे बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भोवर तसो गुट पर घटूया बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनः जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता हांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवणेची काल सुखा समर्पिता हांव तुजे मुखार येवं कारण तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका खालजंता हांव दीन वाचता हांव आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस परा अखे प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा प्युपिटर पॉल आमच्या भोवळी बापा आनी सगळे ह्या जेकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनः जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पचळी मुखामोळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं कल्तपणी मागता हांव कार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन झुजायती सोपती भाग्यवन दम दिता आनी सरकारी तुका मन उरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमा गांव आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पोना सर्पद वेदार बाप सर्वंदननी वैभव तुका सस्नांच्या सस्ना आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें एक कुटाम तशें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पक्का बगस आनी आमकां काडलें पुडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवाड सर्वेस परा सर वायटांतले आमकां निवाड दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी सर्गींच्या बागाडे आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त येणे बरोवशान तळयतले आमकां
तुझे उदार का पोती सर पत कंधले सुटाय आणि सर अकानांतली वाटाय किचरस फट की पदवी आणि महिमा जीसस ने चास सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवे तुजा धर्म दुता मुळे तुमका शांति दौरता मुझे शांति तुमका दिता आमच्या पदकांचे नाही पण तुझ्या पोई सेवेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या कुशोर मने तिका शांती देणे कोटा सांभाळ तू जी येता आणि राज वर्सल येता ससनांच्या ससनाक सोम्यांची शांती सदंकाल तुमचे सवे आसो भाव भयणी नो आता आम्ही एकामेकाक शांती फाटावया देवाचे शळये ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेचे जेवणा पयल्यान ती आम्ही समेस सुभागी बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिमी मोडचे म्हणून तुवें येऊ जेले
ये तुझा मुगचे ये नेचे पसोन वो दिस्पोर्तो यज्ञ संभ्रमोन जिवचा नवा कटापले ले तुझे सोडोन सगळे मुंशा पावई मोन जिवचे नाव घेऊन या संसारात जीवन काम काम फोकर आणि मरताना त्यांचं नाव विश्वासान उसरून सर्गा तुका ससना वाकन तुमचं आमकां पावई म्हूण आम्ही तुझे लागी कल्तेपणी मागता त्यास क्रिस्त आमच्या समया मारिफा दैकन बसात तुमका समेस्त आंबरो दीस मागता. गुड मॉर्निंग मोगाचे नोव बळक जिजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावं न्हू. आज आमी आठव्या दिसाचे नवेन करून आसा. आयच्या दिसा आमी नियाळ्ळो विशय जावन आसा संतांचे जीवन पवित्रपणाक प्रेरण. पवित्रपणाक आपोवणे आमकां लाभला ताच्यो अडकळी कसल्यो पूरक संगती कसल्यो आनी सांगतस पवित्रपणाचें जिवीत कसलें ह्या विशयांत आमी नियाळ केलो. तर असलें पवित्रपणाचें जिवनच्याक जिवीत जिवनच्याक आमकां आदर्श कोण ते जावन आसात सांत भक्त. त्या विशयांत आयच्या दिसा आमी नियाळ करून आसा आनी सांगतस आज आमी सर्व भुरग्यां पासून मागता. हर एका नव्याण्या वेळार भुरग्यां खातीर प्रत्येक मागणें आसतलें. थंयसर बाळू जेजू थंय भुरग्यांचे समर्पण मागण्याचे कार्ड केल्यांत ते तुमकां आतां मांडटले. तुमी ते तांचो मागणें आसा नव्याण्या वेळाचेर ते मागणें मागचे. हे मिसचे बलिदान भेटयलां मानदेव बाब ग्रेगरी डिसुजा आमचे कर्मेलीत याजक या कोव्यांतांत ते सेवा दितात. तांचो आमी उपकार भोंवतना बाळक जेजूची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. फाल्यां सर्व धार्मिका पासून मागचो दीस संजेर हांगासर संभ्रमीक फाल्यां सर्व धार्मिकां सांगता तशेंच सर्व कर्मेलीत याजकां सांगता. फाल्यां संजेर सोबरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें आनी 14 आनी 15 तारखेर आमी वार्शीक परब संभ्रमता. त्या दिसा 14 तारखेर मिसां ह्या परी आसात. सकाळीं 6 वरार कोंकणी, 7 वरार इंग्लीश, 8 वरार मलयाळम, 9 वरार कोंकणी भाशेन सवायदांक कोंकणी भाशेन पिडेस्त प्रायस्तां खातीर आनी 12:45 कोंकणी भाशेंत 12:15 कन्नड भाशेंत आनी 12:30 कन्नड भाशेन मागण्या विधी आसतले. संजेर 6 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान उक्त्या मैदानार आसतलें. गोळी बाब ते भेटयतले. फेस्तासो दुसरो दीस जानेराची 15 तारीख मुंगळार मिसां ह्या परी आसात. 6:30, 7:30, 9 सकट कोंकणी भाशेन आनी 10:30 कोंकणी भाशेन मिसाचें बलिदान. प्रत्येक जाण भुरग्यां खातीर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आमचे गोळी बाप ते मिसाचें बलिदान भेटयतले. त्या दिसा 2:12 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आनी मागण्या विधी आसतली. सांजेर 5 वरार इनर हिलिंग प्रेयर आनी 6 वरार सोंपणेचें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आनी 7:45 पवित्र येवकारिस्तचो पुरशाम आसतलो. ह्या सगळ्या संभ्रमाक तुमचो सहकार आमी आशेता. भक्तीक आमी सांगता मेळया बाळकाची चूक मान करून ही वार्शीक फेस्त संभ्रमया. 14 तारखेर सांजेर 6 वरांच्या मिसाक 2-व्हिलर पार्किंग बायक स्कूटर इत्यादी पार्किंगाक आमी वेवस्था केल्या. वेळार आयल्यार पार्किंग मेळटलें. दायकन लेट आयलें जाल्यार 2-व्हिलर पार्किंग विचारिनाका. देखून थोडी आमी पार्किंगाक वेवस्था केल्या. पूण 4-व्हिलराक सांजेर पार्किंग वयर दिवंक कसता जाल्यार कोण लागसर तावन येतात दायकन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वापरा. त्या वेळाचेर पयस तावन वाहनां हाडून येतल्यांक भायर पार्किंगाक चड जागो मेळटलो. दायकन ह्या दिशेन सुदारसूंक तुमचे लागीं आमी विनंती करतां. ह्या संभ्रमाक आदार दिवच्या हरयेक लागी आमी देव बरें करूं म्हणटा. 10:30 मीस प्रत्येक जावन नेणट्या भुरग्यां खातीर प्रत्येक मीस आसतलें. सांजेर 6 वरार आज भुरग्यां खातीर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें. देव बरें करूं. बाळू जेजू तुमकां सुमेस्तां आपल्या आशिर्वादांनी बरो. मनशांच्या भुरग्या सांगता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. त्या उपरांत धांवन मनशांक तांच्या गरजांनी पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका. आमची तेसांवां मागणी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमची दुखां जिजूच्या पांया तळ आमी दवरया.
नव्यान येतना आमी जायती ते सांवचे मोतींचो साण न्हेता आमचे ते सांव खातीर एकामेकाच्या ते सांव खातीर मागया खंडीत जावन बाळू जेजू आमचे मागणें आयकतालो तुमी जायत्यांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तीन ते सांवांनी बाळको जेजू मुखार दवरता परगांवांत आसल्या मनशांनी बापान आमच्या खातीर मागा म्हूण सांगलां फोन केला तांचे खातीर मागता कित्याक आज भुरग्यांचो दीस जावन आसा आमी प्रत्येक जावन मागता भुरग्यां खातीर बाळकां खातीर तुमच्याच भुरग्यां खातीर पयल्या सुवातेर आमी मागता भुरगीं नातल्या स्त्रियां खातीर एका भुरग्याक ती आशेतात वाजबी जावन आसा कंद काडटात बेजाराय भोगता तांच्या खातीर आमी मागता मागता आमी दुसऱ्या सुवातेर भुरग्यांक होगडायिल्ल्या आवयां खातीर जावं खरे मस्तीन जावं देवाच्या मांडावळीन भुरगीं तांकां आसुल्लीं आसतलीं पूण आतां नात तांच्या खातीर आनी त्या भुरग्यां खातीर आमी मागता मागता आमी भुरग्यां खातीर आमच्याच कुटुंबांत आसल्या इस्कॉलाव्याच्या आवय बापाच्या हुस्क्यार आसच्या दिवंगत जाल्ल्या आमच्या समाजांत आसच्या सर्व भुरग्यां खातीर आमी मागता कित्याक आज तीं भुरग्यां फाल्यां आमचें तीं राष्ट्र जावंक पावतात तर भाव भयणी न्हू जेजू बाळका ते आमी मानून घेता देवान दिला सर्व वर्त्या देण्या प्रास चड वर्तें देणें जावन आसा एक भुरग्यान बाळकाजेजू राखच्या खातीर नाजरेतान तावन 150 किलोमिटर ती स्त्री मोरी इजिप्ता फोडून गेली राता राती पूण थोड्यो स्त्रियो आसात त्या भुरग्यांत कुसवान तावन भायर येवंक सोडिनात कितें जावन आसा आमची संस्कृती त्या भुरग्यां खातीर त्या तसल्या आवयां खातीर मागता कित्याक तांच्या पाताक तांकां खांतयता कंद भोगता तांचेरय देव बक्षणां दिवन समाधान दिवन दिव म्हूण मागता हीं सगळीं त्या सांवां सांगाता घालना आमी म्हणटा ये भगवान जेजू बाळका आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पयस जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरये कृपे मरले सोमी देव तुजे सांगात आसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ येवचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांग घाल आनी आयक आमचे मा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांग घाल आनी आमचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांग घाल आनी आयक आमचें मागणें बाळका जेजूक आमचें खालतें मागणें ये आज्या पंचा जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकूळ तुजी दिश्ट घाल म्हूण कासो पडोवन आमी मागता तुवें इतलें बिरमोतीन भरलें मोळ काळीज दत्रगान मागचें करपा आमकां दिवं दी काड आमच्या वयले कसले निराश म्हण
बालका जिजोन आमचे रोसल्या स देण्या खातीर अर्घां दिवन सर जाण आमच्या कुटुंबांत भुरगीं दिल्ल्या खातीर ताका अर्घां दिवन आमी सांगता म्हणया ये भोव बाळो उद्धार जिजू तुजे मुखार आमी सरपडटा आतां आमी भुरग्यां खातीर हें मागणें म्हणया बाळोक जेजू थंय भुरग्यांचें मागणें सांगता म्हणया मोगाळ बाळोक जेजू ह्या जल्मांत तूं येता जोडल्या सर कुरपेद्या पासून अर्घां दिता म्हज्या वडिलां मुखांत मोग बरी जतन आनी शिकाप म्हाका मेळ्ळां तुज्या बाळपणाक मान दिताना तुजे बरी तुज्या वडिलांक काल जावन येवंक शिकय बऱ्या फुडारांतल्या मेटां काडटना आन पड्याचो सांगात म्हाका लाभय तुजे बरी प्रायेन व्हरतना पवित्र आत्म्याच्या साध्यांनी बारा घोटाळांनी भर म्हूण भाव कर म्हूण आमी मागता आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें आशिर्वाद स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचें सवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्ना सर्वेस्व तुमचे सवें आसूं आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे देवानी सदां रावो वसोन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा बाळका सुर्गीच्या तारोका भोपळी गायता वायच्या दिसा मनुष्याच्या पोस्तारा आमच्या सांबाळणारा कुंडलीच्या दातारा मनुष्या बाळ जाऊ तुझो बोलो पालका भ्रांती आमकां भूल काटली लांबी कायची येलो दुबळ्या थंय उदार जालो सैता समोर सोडलो नामांची सुबाका सुर्गीच्या तारुका वगळी कायता वायच्या दिसा मुश्याच्या पोस्तारा आमच्या सांबाळणारा भलायकीच्या दातारा मुखार पुत्रा सा आशीर्वाद